हांव तुज्या पांयान पडटा, हांव तुका अर्घ दिता, अंतस्करणाने नमस्कार करता, व्हड तुजो उपकार मानता, कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण, नीज क्रिस्त हांव केलोय म्हूण, आज पर्यंत सांबाळ्ळय म्हूण, जसो बरो दीस दिलोय तशी बरी रात दी सायबा. म्हजो आत्मो म्हजी कूड तुज्या हातांत दिता, म्हजी चिन्नां म्हजी सत, म्हज्या आचरणाची कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. तुज्या व्हडा मनाक, म्हज्या पथकाच्या बरेपणाक, म्हज्या जेजू, तुज्या क्रिस्ताच्या क्रिस्ताच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासून बक्षी म्हजी समेस्त पथकां, म्हज्या पथकांची काकूट कर. देवा पवित्रज्ञा, दी सायबा तुजी कृपा, आयच्या राती पथकांत हांवें पडना जावच्या, तुजे उपारी सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक, म्हज्या पथकांची काकूट कर, म्हाका पथक्यांक बक्षी. भावार्थाचे विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवाचें एक जण, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव तीच म्हणटा. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पथकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्यांची मुजरी करूंक येतलो म्हूण हांव सत म्हणटा. ही सतां आनी कथोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सतां हांव सत म्हणटा आनी उसारता, कित्याक तूं सस्मीक सत आनी जणवाय आनी तुवें ते उगडापी केल्यात. तूं फटयनाय वा फटवून पडनाय. ह्या भावार्थान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी वता. आमेन. बरवशाचे विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कृपेन सर म्हज्या पथकाचे बोगसाणे आनी हे जिणे उपरांत सस्मीक सूख जोडटली म्हूण हांव बरवसता, कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकूळदार आनी तुवें वाचयल्याय. ह्या बरवशान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी वता. आमेन. मोगाचे विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तुप्रास चड हांव तुजो मोग करता आनी तुजे पासून म्हज्या बऱ्याचे हांव मोग करता, कित्याक तूं व्हरतो अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी वता. आमेन. दुखीचे विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पथकांची हांव दूख धरता आनी ती कंटाळटा, कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तुप्रास चड मोग फावो जाल्या देवाक हांवें मान केलो. देखून तुजे कृपेच्या आदारान आनी मुखार पताक करिना म्हूण आनी पथकांचे समय सुकयतलो म्हूण ती निचेव करता. आमेन. मोरी एक समर्पण. म्हजे राणये आनी माये, हांव म्हाका सगळ्योच तुका दिता आनी म्हजे भक्तीपण तुजे थंय दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पिता. म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजे तोंड, म्हजे काळीज आनी म्हाका सगळ्योच कांयच दवरिनासतना देखून हे मोगाळी माये हांव तुजो जाल्या वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजी सास आनी वोस म्हणल्या बरी. कोरोना पिडा गूण जावच्या खातीर मागणें. सर पदवेदार आनी काकुलतीच्या देवा, तुका आमी दिनवासतां, कित्याक तूं बरो, तुवें आमकां रचलाय आनी तूं आमकां पोसताय. मेटा मेटांनी आमची जतन करताय. वावरतां आमी तुजे सशी येतां आनी बरवशान तुजे मुखार सरपडतां आनी हे आमचे कालते मागणें दयेन आयकून घे म्हूण परतां. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घरा वरवीं आमकां बरी केली. आज संवसाराच्या चराय खुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना, देखून ही पिडा बेगीनच ना कर. येदोळस वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांक तूं गूण कर. हे पिडेक वोकात सोदून काडूंक वावुरतात तांकां फावो ते जणवायेन भर आनी त्या वखदांक तुजी गूण करची सकत लाभय. पिडे वेळी सेवा दिवच्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, सर स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांग्यांक तूं राख आनी सांबाळ. हे पिडे वरवीं आपल्या माय गांवांक पाटी येवंक कश्टतल्यांक आनी कुटुंबांतान पयस आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सर सांग्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. दिसपडटो ग्रास सोडूंक पेसारतल्या सर भाव भयणींक फावो तो वाटो दाखय. पोटाच्या भुकेन कश्टतल्यांक बऱ्या मनाच्या मनशांचो आदार लाबोवन दी. हे मागणें आमी तुका करतां. पिडेस्तांक गूण कर. तुका महिमा लाभया. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मार्फत. आमेन.
लाभय तुझ्या पावत्यां तुझेर आशेन पातयेल्यान पवित्र तुझी साथ देणी लाभशे गुणाचे पून लाभय आमकां बरें मन पावय सुखाक ससनाच्या वंदन तुका धनिया सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा काकूळ तुझी दाखय जीवित तुझे लाभय देवा आमच्या काकूळदारा मानून घेता आमी सगळे सृष्टी संगी तूं म्हूण सर्वेस बोधनी वर्णून आमच्यान जायना पदवी तुझी वर्ती कशी गावची कीर्ती प्रणाम तुका सौमिया वंदन तुका धनिया सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा काकूळ तुझी दाखय जीवित तुझे लाभय देवा आमच्या काकूळदारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे कोळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्ता दई म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो एका काळजाची आणि एका मनाची जावन पवित्र देवाच्या हजीरपणांत आमी आसा कित्याक आमकां अर्येकल्यांकी पवित्रपणांत जियोंक पवित्रपणांत चिंतोवंक आनी त्या पवित्रपणांत मरोन सोम्याच्या जिवितांत एक जावंक आमकां आपोवणें आसा जावं तो दुबळो जावं तो ग्रेस्त जावं तो धाकटो जावं तो मालगडो जावं तो शिकपी या अशिकपी बुदवंत या नेणारे सगल्यांकी सोम्याच्या पवित्रपणांत वांटले जावंक आपोवणें आसा आनी हे पवित्रपणाचें काम सोम्याच्या उपादेशाचेर बांदलें जावन आसा देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो आमचे दोळे आमी धांपया आतां आमी जोडया आमचें जिवीत आमी कशें जियेलें म्हूण आमकां सुगोत्ता अर्येकल्यांक आमच्या जिविताची परिक्षा आमीच करीचे त्या पासत दोळे धांपून त्या पवित्रपणान जियोंक त्या सोम्याच्या मोगांत आनी पेल्याच्या मोगांत आमची जिणी सरोंक सुकल्या तर ताचें लक्षें बोगसणें मागया आमचे उणेपण ओळखून घेवन सांगाता आमी मागया हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान दुसरून वायट आदरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हडलो अपराध ह्या पासून बेगीन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोमिया काकूळत कर सोमिया
काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट प्रार्थुया सर्गींच्या बापा सांत सेबेस्तीन तुझ्या भगवंत रक्त साक्षान रगत वारे पर्यान बाबार्थ सांबाळलो आणि अशें ताणें महिमा जोडली दयाळपणी आमचोय बाबार्थ वाडय आणि ह्या बाबार्था प्रमाणे जिवोन तुका मानूंक आणि सर्गीचें सुख भोगूंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो जशें जेजू उत्तम बसवण्याचेर स्थापन केल्ल्या खरा रस्तो मध्यस्थ तशें ताका आतां मेळिल्लें मनियरपणी अदीक श्रेश्ठ वर्गाचें आदलो करार संपूर्ण वा शाश्वीत जाल्लो जाल्यार दुसऱ्या कराराचे गरज आसतिना पूण पयल्या कराराचें उणेपण पळोवन देव म्हणटा येतले दीस म्हणटा सर्वेस्पर जेद्वा इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो हांव करतलों तांच्या पुर्वजांक हातांत धरून इजिप्तांतली हांवें भायर हाडली त्या दिसा हांवें तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी तो जावचो ना म्हज्या कराराच्या उतराक ती विश्वासी रावली नात ह्या पासत हांवें तांचे थंय निर्लक्ष दाखयली हो तो सल्लो त्या दिसा उपरांत इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हांवें करचो म्हणटा सर्वेस्पर तांच्या मनांत हांव म्हजी नियाबा घालतलों तांच्या काळजांचेर हांव ती बरयतलों हांव तांचो देव जातलों आनी ती म्हजी परजा जातली तो सर्वेस्पराक ओळखून घे म्हणून कोणी आपल्या गांवकाराक जावन आपल्या भावाक जावंक सांगचो ना कारण तांचे मदलो हर एकलो ल्हान आनी व्हड सक्कड म्हाका वळखतले तांचे गुन्यांव हांव बक्षितलों आनी तांच्या पथकांचो ह्या फुडा हांव उगडास करचो ना अशें नवो सल्लो म्हणून देवान आदलो सल्लो पोरनो केलो म्हूण काडलो आनी कितें पोरणे आनी प्रायस्त जावन वेता ते क्रमेन नापयस जाता देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार शांती
तुझी काकूळ तांकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर तुझी काकूळ तांकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर क्रिस्ताचो सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगटचे मनियरपण आमचे तबेन जोड दिला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वस्व तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे ते आसून फळ दिनांतलो एक फांटो तो कातरन घालता आनी फळ दिता तो एक फांटो चड फळ ताणें दिवच्या खातीर सवर्ण बेंडता. तुमी जाल्यार हांव तुमच्या लागीं उलयलां त्या उतरां मरिफाद येदळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलों. जशें एक फांटो वाले थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे वेणे तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावणांतल्याक फांट्या बरी खातन उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यांत घालून लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशा जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयात तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शिस म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो भुरग्यानो आनी वाजनानो आमी मांडून घेवचें सत एक आसा. तें तुमकांय गोत्ता म्हाकाय गोत्त आसा. संवसार बदलतना बदलच्या संवसाराक मनीसय बदलता. मनीस बदलतना ताचो संबंदय बदलता. संवसार बदलतना मनीस बदलता. मनीस बदलतना ताचो संबंदय बदलता. आनी आतां मनीस कसो जाला की सामाजीक मनीस आसलो आतां मनीस एकलो जाला. डोंट एंटर इन टू माय प्रायवसी. म्हज्या भितर तुका येवंक अधिकार ना. आय एम एलोन. डू नॉट कम इन टू माय लायफ. आय वॉन्ट टू बी एलोन. पूण देवाची मांडवळ पळया गी.
देवान आमकां रचला आमी एक जावन रावच्या खातीर न्ही, बगार आमचें जल्मस आणनेकल्या खातीर. आमचें जल्मस, आमचें सैंबस आणनेकल्या खातीर. वी आर नॉट कॉल्ड टू बी एलोन, बट वी आर कॉल्ड टू लिव विथ दी एलोन, दॅट इज गॉड. देवा सांगाता रावन तो मोग पेल्यान थंय तो बगूंक आमकां ताणें रचला. म्हज्या मोगाळ दिसता न्हू, आयच्या वांजेल्याचेर आमी थोडो नियाळ करया. दाखवाल आनी फांटे हाच्या विशयांत आयचें वांजेल आसा. तुमी मुस्तुपुटी हें वाचप वाचलां आनी तो 4 कॅरेक्टर आसा, 4 संगत्यो आसात. तोटामाली देव, दाखवाल जेजू क्रिस्त, फांटे आमी सोमेस्तां कोण ताका पाटलाव करतात, फळ दिनांतले फांटे कोण ताका पाटलाव करनात. हे 4 जण आसात. पूण म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, पयले हाका हांव वेतां. वाक्य 1:3 बोवापूर बायन थंय सांगलें आसा. आनी आमच्या एक भवार्थी क्रिस्तावाक एक भवार्थाची शिकोवन हांगा आसा. तोटा मालीक आनी दाखवाल. तोटा मालीक आनी दाखवाल. दाखवालेक तोटा मालिकाची गरज आसा. कित्याक उदक जाय, पोशण जाय. तोटा मालिकाक दाखवालेची गरज आसा. कित्याक ताचे तो ताका फळ जाय. हेन्स प्रिंसिपल लॉजिकली आमच्या जिवितांत हाडचें तर देव जावन आसा तो तोटा मालीक, जेजू क्रिस्त जावन आसा ती दाखवाल, आनी आमी जावन आसा ताचे फांटे. देवाची कृपा जेजू मुखांत्र, सक्रामेंता मुखांत्र आमकां येता आनी ताचें रिजल्ट जावन आमी फळां दिता. एक गुलाबाचें झाड आसा, आमी खाल्याक लायता. गुलाब जावचे खातीर न्ही गे, बेश्टें कोणी लायतात गे ना. एक बँडाची संवशी आसा, आमी कित्याक लायता? तातूंत तूं बँडां येवं दी म्हूण न्ही गे, वय गी न्ही. आयकता गे सांगचें. आं, एक बँड या तूं येवं दी म्हूण सांगाची वाल आसा, आमी कित्याक लायता? ताच्या तोंड सांगो जावं दी म्हूण न्ही गे. तें ताचें नेचर. सांगाच्या वालेंत सांगो जावचें ताचें नेचर. बँडांच्या झाडांत बँडां जावचें नेचर. फुलांच्या झाडांत गुलाब जावचें नेचर. जर एक फांटो ताच्या नेचरा विरोध येता आसतना कोणा विरोध येता? तोटा मालये विरोध येता. कित्याक ताका जायची पोशण पुरा तोटा मालयेन दिलां. तोटा मालयेन दिलां. 2 काम तोटा माली करता पळया गे. भोव अपूर्वयान. एक चड फळ दिवच्या खातीर फांटो बेंटा आनी फळ दिनातलो कान उडयता. आमच्या घरांत धाकटीं भुरगीं आसात न्ही गे. तांणी कालें सूख केल्यार आमी सोडटा गे. सोडटा गे. 2 तापडां दिता. कित्याक? तो बरो जावं दी म्हूण न्ही गे. वय गी न्ही. समजता हांव. आं, बरो जावं दी या बरें जावं दी म्हूण आमी ताका तशें पाड करचें काम सोडल्यार कितें जाता? पाड जावन तो येता. हांगा सोमी पळया गे. आमी बऱ्या रितीन आनीक चड मापान फळ दिवच्या खातीर आमकां बेंटा, आमकां शिस्तेन तो वागयता. ताकाच आमकां कोशेड दिलां. कितें बरें कितें वायट आमकां कळटा. जर तर तें कोशेड ना तर कळना कितें करचें म्हणून. आनी दुसरें, फांटो कांड उडयता. कित्याक? तुमी सोरक्योवचें म्हळ्यार आयकलां गे. सोरक्योवचें साकोळी करचें. सोरकेता न्ही. एक झाडाक सडीत हें केल्यार ह्या पानां व्हडलीं व्हडलीं जातात, फळ येना. तो आसूनी प्रेजन ना. तशें आमच्या कुटुंबांत थोडीं सरकिल्लीं मनशां आसतात, आसूनी प्रेजन ना, कांयच करनात. हांगा सोमी म्हणटा तसले फांटे आसात न्ही गे. तो कान उडयता. कित्याक म्हळ्यार ते आल्ली दुसऱ्यांची एनर्जी तो फांटो खाता. ते आल्ली दुसऱ्यांची एनर्जी तो फांटो खाता. ताका अवकाश ना. तुका तुजें म्हणल्यान तालें दिलां. तुजें म्हणल्यान एक पर्सनालिटी आसा, व्यक्तित्व आसा, तें तुका दिलां. तुवें फळ दिवचे खातीर
कसलो मोगाचें वळेपणाचें सोंसणिकायेचें हें फळां दिवच्या खातीर. तर ही फळां आमी कशें दिवंक जातात? सोमी म्हणटा तुमी म्हजे कडेन रावाचे. यू हॅव टू स्टे विथ मी. अनलेस यू आर नॉट स्टेईंग विथ मी यू कॅनॉट बेर फ्रूट. तुमी म्हजे थंय रावले करीत फळां दिवंक शकना. तुमी पळयात गी पवित्र पुस्तक बूक तुमी उक्ते करून पयले तावन आखेर वचून पळयात गी कोण देवा थंय रावना तो देवा थंय केदींच रावंक शकना. पयलें तो दर्या आदम आनी एव देवाच्या हजीरपणांतून भायर गेली. कायन आनी आबेलांत कायन कितें करता? आबेला जुशी मारता देवाच्या हजीरपणांत वयता. अनलेस यू स्टे विथ द लॉर्ड यू डोंट गेट स्ट्रेंथ. आमी देवा संगत रावले करीत आमकां बळ मेळना. कित्याक आमच्या जिविताक देर शूड बी अ सप्लाय. आमकां एक सकत जाय. ती सकत खंयच्या लोकांना येना. हांव 100% शुअर तुमकां सांगता ती सकत एनर्जी आमकां जाय ती देवातून मात्र येता. सो अनलेस यू स्टे विथ द लॉर्ड देवा थंय रावले करीत तें मेळना. आबेला कांय जाल्ल्या पंत आमी सावल रायाक पळयता. देवान म्हाका कलो राय तो. देवान म्हाका कलो राय. कदाळा देवा थंय तो पयस वेता ताची सकत तूं वेता. ताच्या उपरांत मुस्सू राय आसात. ताच्या उपरांत मुस्सू प्रावादी आसात फटकिरे प्रावादी आसात. आनी आज आमकां कितें देव सांगता की केन्ना आमी देवा थंय रावून आसा चिटकोन आसा आमी फळ दिता. अब्राम पळया गी बेसांव जालो. आदाम आनी येव शिराप जालीं. अब्राम बेसांव जालो. आदाम आनी येव शिराप जालीं. कायनाक शिराप पडलेलो म्हणलो जेजू क्रिस्त बेसांव जालो. ताकाच आयची लुतूची आमकां आपयता. जर तर आमी फळ दिचे तर आमी क्रिस्ता थंय रावूंक जाय. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो आज अन्येका संवसारांत आमी रिगता वॉक इन एंड वॉक आवट. आमी एका संबंदांत येता आनी एका संबंदांत वेता. वॉक इन एंड वॉक आवट असल्या संप्रदायांत आमी वेते आसा. आमकां कळीत जायना. त्या पासत असल्या संगतींतून आमी जागृत करचे तर आमी सोम्या थंय चिटकून रावचें गरजेचें. तुमी पळया की सांत सेबेस्टिनाचें जिवीत जावं दी खंयच्या सांता भक्ताचें जिवीत जावं दी ते कित्याक संवसारी संगतीच्या मुखार रावून वय तुमी करचें सूख तुमी करचें सूख म्हूण सांगून धैर्य मेळ्ळें. खंय तावन सोम्या थंय रोमोवन आसलीं. सोम्या थंय चिटकोन आसलीं. टुडे वी आर बिकम डिप्लोमॅटीक. आमकां पॉलिटिकल मनशाचे सपोर्ट जाय. आमकां धैर्य पावना. कित्याक वी आर नॉट स्ट्रेंथन विथ द लॉर्ड. आमच्या कुटुंबान जाल्यार अशें घडटा. कित्याक कुटुंबां देवा थंय चिटकोन रावनात. ताचे थंय गुंडायन आमची पाळानात. एक वारें आयलेंस रूख पडटा ओडलो जाल्यार पूण तोंड पळया की भागवत आनी परतून येता. कित्याक ते भुमेचेर चिटकोन रावता. तसलें जिवीत आज आमकां जिवंक आयचें वासप आयकता. जर देवा थंय आमी चिटकोन रावल्या तर आमचें जिवीत म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो मोगाचें जाता. आमचें जिवीत म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो संतोशाचें जाता. आमचें जिवीत बळेपणाचें जाता. सोंसणिकायेचें जाता. उदारपणाचें जाता. हांवें हें चिंतचें आसा. आमी पाद्राप आमी ते एक जाण पाद्राप आसा बजोडी आमी बसून उलयता आसतना चिंतचें आसा. आमी इतली शिकोवन दिता आसतना म्हाकाय जावंक पुरो तुमकांय जावंक पुरो आमचें थंय बदलवण कित्याक येना? म्हजें थंय तुमचें थंय बदलवण कित्याक येना? वाय देर इज नो ट्रान्सफॉर्मेशन? एका स्टेजींतून आनी एका स्टेजीक कित्याक आमी उतरून वचना? कित्याक म्हळ्यार आमी क्रिस्ता थंय चिटकोन रावना. आमकां क्रिस्ताची निजायकी वळख ना. सो अनलेस आमकां ते क्रिस्ताची वळख जाल्ल्या करीत आमी केदेंच ताची मांडावळ कितें म्हूण समजूंक शकना. ताकाच थंय बदलावण येना. जर बदलावण येचे तर आमकां क्रिस्ताची वळख जायची. आनी क्रिस्ताची वळख खंय मेळटा? पवित्र पुस्तकांत मेळटा. पवित्र पुस्तकांत मेळटा. आनी हें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता कितें करीचें कितें कर नजो. कितें बरें कितें वायट.
कितें सारकें कितें सूख आसा आमकां सांगता. त्या पासून हांवें एक फावटी खंय युवा जाणां म्हाका उलोवंक या टॉक दिवंक आपल्याला हांवें सांगचें आसा, तुमच्या भुरग्यांक दिसाक 5 मिनटां पवित्र पुस्तकाची उतरां वाचया की खंयच्या कावन्सिलरा कडेन जावं पुरो या खंयच्या व्हडा विज्ञानी कडेन व्हरचें म्हूण गरज ना, मानसशास्त्री कडेन व्हरचें म्हूण गरज ना. हेसो बूक तांकां शिकयतात आनी कितें करीचें कितें करनजो म्हूण. कित्याक वन्स देर इज अ फॉर्मेशन ऑफ कॉन्शियसनेस, आमचें कोशेडाचें एक फॉर्मेशन जाल्यार ताच्या उपरांत कितें सूख कितें बरें आमकां आपापे कळटा आनी आमचें जिवीत त्या जेजूच्या मावल्या प्रमाणे वता. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणो, आज आमी एकच संगती आमच्या जिवितांत व्हरया. सोम्या थंय चिटकोन रावच्या, गुंडायन रावच्या. सोम्या थंय चिटकोन रावच्या, गुंडायन रावच्या. इस्सू करपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आमेन. सर आमी उबे रावया. आमची भावाताची प्रार्थना त्रिएक देवाच्या पांयां भेटवया. सर्गींच्या मोगाला बाप्पा, पवित्र सभेचे मुखेलपण सोलोनवरच्या पापा साहेबाक, सर बिस्पांक, यजाक आनी धर्मीक मुखेल्यांनी आपल्या तबेन आसच्या परजेक भावार्थांत वागोवंक पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तांकां बर म्हूण मागता. जवाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी तांचे तबेन दिल्ल्या लोकांक सदांच सांबाळून आनी तांच्या गरजांक पावोवंक गरज आसली कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरकजेंत सेवा दिवच्या गौलीक परिशदेच्या उपाध्यक्षाचेर, कार्यदर्शीचेर, सर गुरकार आनी प्रतिनिधीचेर, विविध संघ संस्थांच्या संध्यांचेर आनी तांच्या मुखेल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या बऱ्या मनाक आनी उदार सेवेक तुंच प्रतिफल दी. तांची सेवा तुका मानवो. तांकां सदांच उर्बेस्त दवर आनी बऱ्या भलायकेन सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आपल्या उर्बेस्त आनी देखी बरीत मुखालपणा द्वारे कुटुंबांत वाड्यांनी आनी फिरकजेंत देवाचे राज बांदून हाडच्या पासून बरी योजना अभिवृद्धीचे कामां हाती दवरूंक तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध गरजांक, समस्यांक, कश्टांक, वायट सवयांक बली जाल्ल्या फिरगजेंतल्या कुटुंबांक आदार आनी सेवा दिवंक आनी परिहार सोदून काडूंक आमच्या फिरगजेंतल्या सौर मुखेल्यांक जाणवाय आनी मुखेलपणांत सुटसुटाय दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जेजू तुवें सांगलाय, हांव सेवा घेवंक न्हय बगर सेवा दिवंक आयला म्हूण. तूं ह्या संवसारी आसतना दुर्बल्यांक, कश्टातल्यांक, पिडेस्तांक, पातक्यांक, निर्गतिकांक सांडून घाल्ल्याक सोदून गेलोय. तुजी देख घेवन आमकां आसा तो वेल शिकप, तालेंतां देणे वापरून तुजी आनी पेल्याचे सेवेंत मग्न जावंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर आमचे हात आमी जोडया, दोळे आमी धांपया. आमचे सर मागणी देवाताय आमी भेटोवन दिवया. जर आमी देवाताय चिटकून रावल्यार, रोमोन रावल्यार पवित्र पुस्तक म्हणटा जे कितें तुमी मागतात सरेस्पो देव तुमकां दिता. तर आमच्या कुटुंबाचे इरादे त्या देवाच्या पांयां तळा आमी समर्पया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बाबा, आमी तुजी भुरगीं व्हडा मोगान भावार्थान आनी बरवशान तुजे मुखार उबी आसा. आमच्या काळजाचे अत्रेक तुज्या मुखार आमी भेटयता. बापा दयेन ते मानून घे आनी तुज्या मांडोळे प्रमाणे आमच्या सालत्या जिविताक, कुटुंबा जिविताक कितें जाय तूं फावो कर हें आमी मागणें करता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात. आमेन. Gowanso wailakaso Bapa ditan tuka
टाइम बदलून दिताय अद्भुत पिवन आशीर्वादून मुझे संदे जीवन पवित्र करून बापा करते पावन उंडो गोवान सो वायला कसो बापा दिता तुका बदलून देणी दितू ग्रासत म्यासो जिवीत लाभय म्हाका म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वदा देवा बापाक मानता आसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक श्रेयस्कर मानून घे. ह्या मिसाचे ते साव हे परी आसात. कुटुंबांतल्या अंतरलेल्या सर सांद्या पासून मीस दितात रिचर्ड फेर्नांडीस. सर्वेस्परा जितले बोटी आमी हे बलयेचो उगडास करून संभ्रम करता तितले बोटी आमचे सोडूनचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गोठांत फावो ते बरी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आमच्या दिनवसनाची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासान जाल्यार हें तुजेंच आमकां अन्येक देणे. आमच्या दिनवसनाचे प्रार्थन तुजी वडवीक बिलकुल सडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंद्यानी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कस मोरान सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वाचून ती नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सस्नी कराराची हें रगत फातकांचे बोक्सांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थसो गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अद्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असून आनी सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आम्हा समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्वरा, अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोबर सोदरण मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तां तुज्या पसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे माये संगती सांजुजे तिचो पती भगेवन धर्मदुता सा सेबॅस्तीन आनी सरू काळी तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडोंदराची अज्ञा मनां धरून ताणें शिकले आमच्या बापाचे मागणे भक्तीपणी मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताचें बरोवशा नत्रेक दिल्या आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांती सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तूं तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. माया मोगासो आनी एकवटाचो गुज्जो आनी एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपणे मेळ्ळ्या आमी निजायकी सुभागी. पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविता जेजू
सेवान सोम्या जेजूचे उंड्या वायनाचे ताच्या मेजा बोवारी सर्वांक एकटावचे उंडो ताची कूड जावून आत्मीक बोस दिवचे वायन ताचेच रगत जावून आत्मीची दिवचे जेजू ये बेगी ये काळजान स्वागत करता तुका बिडार करूंक ये संगी रावूंक ये दादोस तूं कर दयेन आमकां जेजू ये बेगी ये काळजान स्वागत करता तुका बिडार करूंक ये संगी रावूंक ये दादोस तूं कर दयेन आमकां सर्गी उंडो सेमतली ससनाची येतात पातकाच्या बांदपासांतले सुटका जोड घेतात जिविताची जरबियम नवो जीव जोडतात सोम्या संगी एकवटून दाराळ फळ दितात जेजू ये बेगी ये काळजान स्वागत करता तुका बिडार करूंक ये संगी रावूंक ये दादोस तूं कर दयेन आमकां जेजू ये बेगी ये काळजान स्वागत करता तुका बिडार करूंक ये संगी रावूंक ये दादोस तूं कर दयेन आमकां प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुझ्या भक्ताच्या जैताचो उगडास करून आमी तुका हो यज्ञ समर्पिता तुझ्या पुताच्या अमोली कुडीन आनी रक्तान तुवें आमकां पोसलाय आनी ताचे वरी तुज्या मोगान तीर रावोंक तुज्या जिवान जिवोंक आनी सर आडखडेचे जैत करून तुजेशी वसूंक आमकां फावो कर म्हण आमी तुज्या लागीं विश्वासान मागता
आमच्या सुम्या जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आणि सर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद तुमचेर घालो वसून या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार San Sebastian, patron आमच्या दोरत्या मार्तिरा, लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा, लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा. Sebastian, patron आमच्या दोरत्या मार्तिरा, लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा, लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या शिकवणे आणि देखी प्रमाणे जियोन रक्तसाक्षाचे मरण सुसुल्ल्या बगेवन सेबेस्त्यावाक आमचो शारोतीकन दिल्ल्या पासून तुका अर्गां दिता. तुझ्या भक्तांक आनी रक्तसाक्षांक कुरपेचे देणे आनी तुवें नेटयलाय. तांणी धैर्यान भावार्थ परगड उसारूंक तुवें तांकां फावो केलोय. तांचे नांवी आमी मागले उपकार तुवें दिल्ल्या खातीर आमी तुजो उपकार बावरता आनी तुका वाखणता. सर तराच्या पिडे शिडेंतले आमकां तूं राख आनी सांबाळ. तूं आमचेर येवंक सोडटाय ते कश्ट आनी अणवरां धैर्यान आनी सोंसणिकायेन सोंसून तांचे वरवीं आत्मीक फळ जोडूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागणें करता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आतां आमचे जोडयां फळे आमचे दांपियां सर आमची ते सवां सांबोस देवाक समर्पिया. देवा लागीं विनंती करून आमकां आमी मागलें फावो करून दी. मागीर आमी आमच्या क्रिस्तांव कुटुंबा खातीर म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो जावं बरो तुमचे कुटाम तुमच्या सैऱ्या धैर्याचे कुटाम ह्या फिरगतींतले कुटाम ह्या तुमकां कोणाची पुरा वळख आसा ती सर कुटुंबां आमी भेटोवन दिवया. देवाचो अणभव तांकां जावन कुटुंबाक जाय आसचें भोळ मोग बरेंपण सादेपण सोंसणिकाय बक्षाने एकामेकाक समजून घेवचो मनोभाव तांचे ते रुता जावं दी म्हूण आमी मागया. आमी आज प्रत्येक रितीन मागया. जायतीं तुटलीं कुटुंबां आसात आमचे मागणें तांकां खंडीत पावतलें. ते सर कुटुंबा पासून आमी मागया. सक्रामेता मुखांत तें कुटाम ह्या संवसारांत आयलां. त्याच सोम्याचो आदार तांकां फावो जावं दी म्हूण आमी मागया. तांचे भितर आसलें मनस्ताप पयस जावं दी. तांचे भितर आसलें दूख पयस जावं दी म्हूण आमी मागया. आमी आज प्रत्येक रितीन मागया. सर ह्या फिरगतीच्या आमच्या मंगलोदेशीच्या सर युवासना पासून जिवितांत कितें करूंक ते आशेवन आसात. बरें काम बरें फुडार बरें शिकाप बरें सांगातपण तांकां फावो जावं दी. जोगती निर्धार घेवन तांच्या पांयार रावन भावार्थान वागोवन ह्या संवसाराक फूड करून हांव क्रिस्ताचो सोजेर म्हणलें मनोभाव तांचे तें रुता जावं दी म्हूण आमी मागया. तांच्या जिविताचेर तांच्या कामाचेर आशिर्वाद घालून दी म्हूण आमी मागया. आमी मागया सर भुरग्यां पासून येदोळूस तांचे शिकाप ताणें सुरू केलां. त्या शिकपा सांगाता तांकां जाय आसची गिन्यान पवित्र सभेची बोळ पवित्र सभेची सकत सर फळां तांकां फावो जावं दी.
क्रिस्ताच्या भुरग्या प्रमाणे चलोवंक क्रिस्ताच्या नेमा प्रमाणे चलोवंक तांच्या कुटुंबांतावन इस्कॉलांतावन समाजात तांकां प्रोत्साहन मेळोवन दी म्हूण आमी मागया. त्या भुरग्यांक सरापायांतले वायटा विघ्नांतले अणवरांतले राखून व्हरून दी म्हूण आमी मागया. आमी मागया प्रत्येक रितीन आमच्या कुटुंबांत जायती मालगडी आसात. उतार प्राय देवाचे आशिर्वाद त्या उतार प्रायर तांचे धैर्य सांगतना मोतेंत इराराय जाता आसतना बोळ उणें जाता आसतना सोम्या थंय खंचोन सोमी म्हज्या बगलेन आसा म्हणलें चिंता घेवन हांव सोम्या पासून जियेतालें म्हणलें मनोभाव तांकां फावो जावन दी. जिवितांत तृप्ती मेळोवन दी म्हूण आमी मागया. आमचे जायती भाव भयणी विविध रितीन पिड्येंत वळवळटात. ते सर भाव भयणीक ह्या जेजूच्या पांयां आमी समर्पिया. आमी मागया जायते आमचे क्रिस्तांव भावार्थाक भियेवण जियेतात ताचो भावार्थ सुटसुटीत जावन दी म्हूण आमी मागया. आमचे वैयक्तीक राते पासत आमी मागया. आज प्रत्येक रितीन ते सावन दिल्ल्या त्या कुटुंबाच्या अंतरलेल्या सर संध्या पासोती आमी मागया. बगेवन सेबास्त्यांव आमा बसोत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा बगेव सेबास्त्यांव तुझ्या रक्त साक्षान कांयच भियेन नासतना आपलो भावार्थ परगट उसारलो आनी दगदनेक सांपडलेल्या आपल्या भावा भयणीक भावार्थान ती रावंक धैर्य दिलें. हे बजळीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताका मान करच्याक आमी हांगा जमल्या. खऱ्या भावार्थान ती रावंक आनी मनशाच्या आज्ञा प्रास तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजें बळादी कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. सोम्याच्या नावे आमचो आदार. ताणे रचला स्वर्ग आनी संसार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमकां कळीत असल्या सर पिडेस्तां पासून आमी मागया. आज एक दीस आमी उडास करया. आमचे जायते याजाक उतार प्रायर आसात. जायती धर्मीकाय उतार प्रायर आसात. वियांनी ओमांत आसात. आमचो एकलो पाद्रा बी मस्त कश्टान आसा. कॅन्सर पिडेंत वळवळटा आस्पत्रेंत आसा. ताचे पासून ती आमी मागया. तांणी आमच्या पासून जायतो वावर केला. जायत्या जाणांक तांणी आशिर्वादीत केला. आमची कुटुंबां बेजार केल्यांत. ते सर ह्या जागां बसत धर्मीक भाव भयण्या बसत आमच्या कुटुंबांतल्या सर संद्या बसत आमी मागया. सर्वेस बरा कुडीचे पिडेन कश्ट दिल्या ह्या तुज्या साकरा आनी साकरणेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुवें रचल्या आत्म्याक नवें बोळ दी. ह्या बरी कश्टा वरवीं सुदारून तुजे दयेन बेगी बरी जाल्या म्हूण तांकां भोगोवन दी. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आशिर्वाद घेवंक आमची तकली बगवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचे तारण करू. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू. तुमच्या मुखल्यांत तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरू. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखून व्हरू. तुमच्या वय तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवें जियेत आनी राजवट करता ससनाच्या ससना. मोगाळ भाव भयणीनो आमचे संगी आसात मनातीक बाप रायन पिंटो कार्मेलीत याजाक प्रस्तुत ते बाळमरी फ्रिगजींत वस्ती करून आसात आनी तशेंच तांचे LLB शिकाप शिकून आसात. आमचे खातीर तांणी मिसाचें बलिदान भेटयलां. बरें प्रवचन दिलां.
आनी आयचे दिसाचे सेबेस्तांवाचे नोवेन सोलोनवर आमच्या कुटुंबा खातीर प्रत्येक रितीन तांणी मागलां. बाप रायन आनी आमी हांव एकाच सेमिनारींत आमचें शिकप शिकल्या. तो म्हजो बॅचमेट जावन आसा. तांच्या खातीर तुमी दयाकर मागात आनी तांकां फिरगज याजाका तर्फेन तुमच्या सर्वांचे तर्फेन तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. दोन एक सांपडल्या पावडा आत्म्याचे बळ जालो भावार्थान दंडतेल्या आत्मीक प्रेरण दिले धबरोनी बसली ते आमच्या दोळ्या मुखार जियेंच्या करता प्रेतन जिने पयना San Sebastian patron आमच्या दोडत्या मार्तिरा लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा लाभय आमकां तुजी ससाय क्रिस्ताच्या सोजेरा San Sebastião, आम्हा बसवत विनंती कर बागेन गुरुचे कुरवेन निवड आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.